17 हीट वेव्ह अलर्ट. 8 मे ते 14 मे गोंयान हीट वेव्ह येवपाची शक्यता आसा. म्हणल्यार वातावरण हरशी परस खूप गरम आसतलें. तेन्ना गोंय सरकारान कांय नियम पाळपाक सांगल्यात. भरपूर उदक पियात, तान जरी लागुना तरी पियात. जाता तितले ORS, घरान तयार केल्ली लस्सी, ताक, लिंबूचें उदक पिवचें, जेणे करून तुमकां डिहायड्रेशन जावचें ना. जाता तितले लूज कपडे घालात. चड टायट कपडे घालूं नाकात. चडशे कॉटन कपडे वापरात. तकली आनी मान खास करून धापात. डायरेक्ट सुर्याची किरणां तकलेर तशीच मानेर घेवं नाकात. ताका लागून कपडो, सत्री वा चेपे वापरचे. कामाक वता थंय थंड उदकाची वेवस्था करची. जे कोण भायर काम करतात तांणी जाता तितली डायरेक्ट सनलायट एवॉयड करची. भायली कामां वातावरण थंड आसता तेन्नाच करची. जाता तितलो कामाच्या मदीं विसव घेवचो. जर कोणूय गुरवार बायल भायर काम करता आसत जाल्यार तिणें खास काळजी घेवची. सगळ्यांनी जाता तितले घरा भितरूच रावचे. सगळ्यांनी आपापले घरचे पड्डे, जनेलां दिसाची बंद दवरची आनी रातची उगडची, जेणे करून वारो घोळटलो. जाचे कडेन पर्याय आसा ताणें जाता तितले सकयल्ल्या फ्लोराचेरूच रावचें. चडांत चड फॅनाचो वापर करचो. शक्य आसल्यार थंड उदकान न्हांवचें. जर तुमकां घुंवळ येता अशें दिसलें जाल्यार वेळ काडनासतना दोतोराक मेळचें. तुमी जर जनावरां पाळ्ळ्यात जाल्यार तांकां जाता तितले सावळेक दवरात आनी पिवपाक भरपूर उदक दियात. दनपारां 12 ते 3 ह्या वेळार भायर सरप जाता तितले टाळात. दनपारच्या वेळार भायली कामां करची न्ही. चप्पल घालनासतना भायर वचूं नाकात. तुमी जें कितें रांदपाचें आसा, जेवण करपाचें आसा तें 12 पयलीं करचें. पीक टायमाचेर रांदपाचें टाळ्यार बरें जातलें. रांदचे कुडीची दारां जनेलां उगडीं दवरचीं. ताका लागून वारो घोळटलो आनी गरमी कमी जातली. जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक तशेंच कुत्र्या माजरांक गाडयेन घेवन वतात जाल्यार गाडी पार्क करता आसतना तांकां बरोबर घेयात. तांकां भितर दवरूं नाकात, कारण तांकां त्रास जावं येता. च्या, कॉफी, सोरो पिवपाचें टाळात. तुमकां जरी म्हायती आवडल्या आसत जाल्यार लायक करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंडांक हो व्हिडिओ मुजरत धाडात, कारण ही इन्फॉर्मेशन सगळ्यां मेरेन पावपाची गरज आसा. तुमची आनी तुमच्या घरच्यांची काळजी घेयात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. देव बरें करूं.